बारीक गरिबांक बायलांक कोणाक कसलो आदार कितें जाय रोहनबाईच्या अंडर आम्ही असतलेच. भारतीय जनता पार्टीक आमचो असोच सपोर्ट आसतलो आणि संदीप बाईक असोच आमचो सपोर्ट आसतलो. पण ओपोनंटूच ना आणि ओपोनंट आसा पळय हे बेश्टे वारावयले. म्हाजें नांव प्रकाश मळीक. संदीपाचो आनी म्हाजो खूब वर्साचो संबंद आहा. आमचे जेन्ना देवूळ कांयच नासलें तेन्ना संदीपान आमकां खूब आदार दिलो आनी तें देवूळ उबें जालें पयलीं. मागीर आमदार मंत्र्यान आतां केलें ना अशें ना. संदीपाचे मोठे उपकार आहा. कित्याक जाणा मोठी लढाई जाली, 500 लोक आसले. पण संदीपान म्हाका सांगलें तूं भिया नाका, आपण डिसिजन तुज्या सारकें घेतलो कित्याक म्हाका खबर आहा तूं देवळाक लागून कितें कितें करता तें. असे त्याचे मोठे उपकार आहा आणि त्याच्या फाटल्यान आमी कायम आसता संदीपा फाटल्यान. त्याच्या बद्दल प्रश्न ना. आमची सगळी फॅमिली आमचे सोयरे बिरे सगळे आमी BJPच वाले तशे. पण संदीपाक लागून खूपच आमकां तेचे उपकार आसा इतलेंच हांव सांगूं शकता. आमचे सगळे 80 बॉयज जावं आमचे सगळे ताणें आमकां लागून भरपूर काम केलां त्या क्लबाक आनी ग्रावंडाक लागून आमकां भरपूर हेल्प केल्लो. आनी केन्नाय ताजी एक सांगूंक सोदता तुका हांव. तो जेन्ना सरपंच जाल्लो पळय तेन्नाय ताका आमी इनकम सर्टिफिकेट जावं फोन मारलो आनी खंय रे मारून सोमतो तो हें दितालो, सायनी बिनी मारून दितालो आमकां तेन्ना. भारतीय जनता पार्टीचा एका टायमार हांवें तेज्या अगेन्स्ट कॉन्टेस्ट केलो. 1 to 1 आमी हारले. भाई जिको दिलो आनी तेज्या उपरांत पयलां भाई केन्नाच तेणी म्हाका असो निगलेक्ट असो करूं ना. तेणी हांवें सांगलें ती बसून थंय कामां केल्या आनी सरीत तो आमच्या वांगडा सगळ्यांक मेळोन वाड्यार सगळ्यांक मेळोन काम केलें. आनी सगळ्यांचे उदरगत बारीक गरिबांक बायलांक कोणाक कसलो आदार कितें जाय आनी भुरग्यांक वाड्याकार आमचे देवस्थान सगळ्याक तो पावलेला. आनी तेणी इतलें बरें काम केलां ताका लागून हांव तेन्नाच्या तेज्या फाटल्यान जो आहा पळय आनी ताका मानलो आनी आयज पासून तेज्या वांगडा आनी हांव म्हणटा हाज्या फुडें तो आयज जिल्ल्याचो हे जावं त्या फुडें आमदार जावचो म्हाजी अशी इच्छा आहा. माझे नाव शिवराम आत्माराम सावंत. हांव पुमाय मंदिरात रावता. हांगासर आतां जर पळोवंक गेलें तर 100% आमची संदीप आहे. कित्याक बिकॉज ऑफ संदीप पाटील जें काम आसा तें आयजच आमी पळयना. म्हणजे अगदी सिन्स बिगिनींग आमी हांगासर शिफ्ट फक्त कित्याक कर्नाटकांतल्यान टू सादारण म्हणून 2003 आमी हांगासर शिफ्ट जाल्या. 2004 पासून आमी एक्टीव आसा. म्हणजे नॉट इन सोशल वर्क बट ऑल इन मॅनेजीस. आनी संदीप आयतो तेन्ना पासून आमची जवळीकी तांकां लागचें हें. आनी ताका लागून एक हें आसा की आतां हेच्या पयलीं आमचो गुपेश आसलो. गुपेश आमच्या वांगडचो काम करपी. गुपेशाचें तशेंच आमी हें केलें. तेचे फाटून आतां संदीप बाय रावता. आमचें कांयच हें ना. अगदी फूल फ्लेज म्हणल्यार जशें हें आसा तें आमी सगळे तरेन हें करप. फक्त इतलेंच की आमची जी एक मार्जीन आसा म्हणजे आतांचो फुडलो हें करपाक म्हणजे फाटली मार्जीन आनी आतांची मार्जीन तर ती मार्जीन आमची भरून करपाची तयारी आसा. डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत नो हें. इवन आमी सादें ग्रावंड आमचें हें आसलें इतले भुरग्यांक त्रास जाय. आतां वयर भुरगीं खेळटात. संदीपाक फक्त एक उतार घातलें रोखडें इमिजिएट तें क्लीन जालें. म्हणजे ही अशी जी कामां आमकां करपाक जाय तशें मनीस आमकां जाय. आनी त्या मनशा प्रमाणे जर संदीप बायचें काम पळयलें तर वेल अँड गूड. आणि त्याच्याबद्दल नो डाऊट अबाउट अपोजिशन. आय डोंट केअर अबाउट दॅट बिकॉज ऑफ दॅट ही इज द पर्सन सो दॅट द अपोजिशन हू मे बी इन आवर कॉलनी ही विल गेट द 0 मार्क. दॅट 0 वोट्स दॅट इज शुअर. बिकॉज कोण आसता कितें आसता भायले कोण तरी येता. आज एक दीस येयले अळणी आसता तशीच. आज उगावली फाल्यां ना ती तशी अळणी आमकां नाका. आमकां परमनंट बांबू जाय. काम म्हणजे आज जरी हें जालो तर आज बांबू एकलो दुसरो रस्तो वयर येवंक जाय. ही जी एक हें आसता तशें हेचें आमचें संदीप बायचें काम आसा. आनी आमचो फूल सपोर्ट संदीप बायक आसा. इवन भोंवपाची सुद्दां गरज ना. कित्याक आमी पयलींच सांगलें तूं केन्ना येता तर सांग ना जाल्यार तूं येवं नाका. तर आमी हें करतात पळय कित्याक आमी सांगताले कोणाक कशें कितें हें करपाचें कशें भायर करपाचें कोणाक प्रत्येकाक तें आमी इवन नॉट आतांच MP असो MLA असो कोणाय असो आमी स्वताच्या हेणी आमी भायर पडटात आनी स्वताच्या हेणी सगळ्यांक भायरूय काडटात. वचोन बेगीन हें करात म्हणून. आनी हांव
संदीप बायक हें करता की फुडें अशें बरें काम कर आनी झेडपीके आमचो बरो झेंडो हें करून आमच्या सगळ्यांचें नांवय विजय कर. आमच्यामध्ये एक आनंदाचे वातावरण तयार झालं ते म्हणजे जुनो निष्ठावंत भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जेणे ग्रासरूट लेवलापासून काम केला रायट फ्रॉम द पंच टू झेडपी ताका उमेदवारी दिली. आमकां युवकांमध्ये म्हणल्यार सगळ्यां एक चैतन्याचे वातावरण उमेदीचे वातावरण. संदीप साळगांवकर म्हणजे आमच्या सायडीकच्या वॉर्डाचो पंच पूण आमी कितें जाल्यार ताजेच कडेन संदीप भाई आमकां हेल्प कर. उदाहरण दिता ह्या ग्रावंडाचें हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता ह्या ग्रावंडाची शूटिंग घेवची. 15 दीस पयलीं हो ग्रावंड कितें आज पळयात हो ग्रावंड जस्ट बिगिनींग जेका आमी कितें म्हणटा पिक्चरांतलो हो ट्रेलर आसा पळय तसो हो ट्रेलर आसा. आनी म्हाका खात्री आसा जशें संदीप भाईन म्हणलां केंद्रान भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आहा राज्यान भारतीय जनता पार्टी सरकार आहा. आमचो पर्यटन मंत्री जो हांगा चौफेवर उदरगती करता तो हांगा सगळे वटेन डेव्हलपमेंट करता आनी ताच्या फुडारपणा खाल हो झेडपी आमचो संदीप साळगांवकर निश्चितपणे ह्या पर्वरी वाठाराचो झेडपी स्पेशली फंड आसा पळय तो युटिलायज करून हांगा पर्वरीचें नंदनवंदन करतलो हातून आमकां कांयच दुबाव ना. कित्याक जेन्ना एखादो सरकार जेन्ना भारतीय जनता पार्टीचो आमदार आसता आनी तो झेडपी आसता पळय तेन्ना विकास म्हणटा पळय तो केन्नाच कमी पडना. आनी हो मनीस असो धडपडी मनीस फंड खंयच्यान कसो हाडप कशें अप्रुवल हाडप तें सांगचें पडना. कित्याक आयज तो 2-3 बिनविरोध आयला एकदां तो अवघ्या मतांनी आयला पूण ग्रासरूट एक सालवादोर पंचायतचो सरपंच म्हणून ताणें काम केलां. एक प्रदीर्घ असो ताका अनुभव आसा आनी ह्या अनुभवाचो आमकां झेडपी फंडांतल्यान निश्चितपणे पर्वरकारांक फायदो जातलो ह्या अशा वक्तान संदीप भाईक एक कार्यकर्ता जुनो मित्र जुनो कार्यकर्ता म्हणून ताका हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. आमकां खात्री आहा की तो खूब मतांनी निवडून येतलो. देव बरें करूं. माझे नाव समीर शेख, हांव वायस प्रेसिडेंट मायनॉरिटी मोर्चा बीजेपी गोवा स्टेट. संदीप बायची आता आम्ही डोर टू डोर कॅम्पेनिंग चालू हा फेनादी फ्रांस कॉन्स्टिट्युएन्सीची. आणि संदीप बाई असो मनीस हा की पयलींसूनच एक ना म्हळ्यार एक 21 इयर्स तो पॉलिटिशियनच हा आणि 15-16 वर्षे तो पंच मेंबर म्हणून सालदो म्हणून पंचायत पंच मेंबर आहलो आणि 2 टर्म तो सरपंच म्हणून आहलो. जेन्ना संदीप बाईन सरपंचाची पद घेतली तेन्ना एक धाकटूल एक पंचायत घर आसलें आमचे एसडीएमाची. जेन्ना ताणें फुडाकार घेवन अशें तांकां दिसलें की पंचायत अशी इतकी धाकटी कसले फंक्शनां काय ना कांयच करपाक मेळनासलें. तेज्यानी पयलीं हात घातले पंचायत घर बांदपाचें. सालदो म्हणून पंचायतीन येदो व्हडलो पंचायत घर बांदलां आमचें. तितून फॅसिलिटी भरपूर हा. फुटबॉल ग्राउंड हा, टेनीस क्लब हा आनीक हॉल हा लग्नाचे सगळे तेंच्यांनी बांदला. आनी तेंचें काम अशें हा डेव्हलपमेंटाचें काम तेंकां आनी सांगपाची गरजूच ना. कोणूय तेंच्या दारान गेलो की हांगा हे जाला भाई थंय हांगा जाला कितेंय बी सांगू ते नंबर 1 करून काडटा. ते फक्त तेंचे आतां ते विजयनगराचे पंच मेंबर आतां सद्याक आसा ते. जेन्ना आमकां झेडपी फूल एरियाक ते झेडपी म्हणून निवडून येयले तर वी आर थिंकींग दॅट ते फुडले आमचे ब्युटिफायन कशें जातले पर्वरी. कित्याक तेणें विजयनगर आमी पयला हे दिसांनी डोर टू डोर भोंवताना रोड एंड सगळे क्लिनींग आहा. कित्याक ते दुसरे ते वाड्यार वचून करूं शकना. सद्याक तेंचे हात बांदलेले आसले. फक्त पंच मेंबर आपलेच काम करूं शकता. जेन्ना ते सरपंच जाले सगळे सालवदो म्हणून पंचायतीचे फूल कामां करून काडले तेंच्यांनी. आतां तेंकां जेन्ना भारतीय जनता पार्टीन तिकेट दिला झेडपीची तेन्ना तेंकां आमी सगळे मेळून तेंकां जिखोवन हाडपाचें काम चालूच आहा. बट तेंचें काम अशें काम आहा की तेंकां आनी सांगपाची गरज ना डेव्हलपमेंटाचे बद्दल. तेंचे अंडर आमी आसतले आनी रोहनबाईची अंडर आमी आसतलेच. भारतीय जनता पार्टीक आमचो असोच सपोर्ट आसतलो आणि संदीप बाईक असोच आमचो सपोर्ट आसतलो. हांव गजानन महाले, एक्स असिस्टंट डायरेक्टर ऑफ टुरिझम. तुमकां सांगपाचें म्हळ्यार आतां ह्या आमच्या पेन फ्रांसा ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा कंप्रायझींग ऑफ सालवादोर दुमून आनी पेन फ्रांस. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन संदीप साळगांवकर सध्या बसलो आसा बीजेपी कॅन्डिडेट म्हणून. कांयच सांगपाची गरज ना. ही वील वीन बाय मेजॉरिटी वोट्स. फक्त आमकां पळोवपाक ट्राय करपाक जाय जाता तितके वोट्स वाडोवपाचे. प्लस वी हॅव टू एन्श्योर दॅट some candidates or all candidates lose their deposits, security deposit. तुमकां सांगपाचें म्हटल्यार हांव संदीप साळगांवकराक जवळ जवळ म्हाज्या हिसपान 20-25 वर्सां वळखता. ल्हान आसतना तेजो बापूय म्हजो सारको बेस्ट फ्रेंड. ते पयलींच्यान सारके ल्हानांच्यान वयर सरलेले मनीस हे. आनी हांव पळयता हांव सदां क्रॉस वॉकिंगाक बी चलो तेन्ना पळयता तेजे बंगल्यार दिसलो की भायर हालो हालो अशें तेजें एक व्यक्तिमत्व आनी हेल्पफूल नेचर. म्हाका दिसता कितक्याच जाणां कडेन हेल्प केल्ले आसतले. कोणाची पंचायतीन तो आतां 4 टर्म आसा एज अ पंच, एक टर्म आसा एज अ सरपंच
आणि ह्या कारागिरीतीन त्यांनी पळय एक विकास केला. साल्वादुमून ग्राउंड म्हण, तुझे पंचायत घर म्हण, सगळे कडेन तूं फेर कोणाचे बाबा तुका सांगपाचीच गरज बाबा तूं आमचें काम कर. तूं सांगतालो थोड्या लोकांक, म्हाका खूब जाण सांगताले संदीप बरोबर तुमचो, आमकां सांगता तूं घरा बस सुशेगाद तुजें तें एप्लिकेशन सबमीट कर, तुजें काम जालें. इतकी धडाडीचो हेजें व्यक्तिमत्व. हांव ताका पयलींच्यान फाटल्यान लागलो. आतां कडेन सांगचें जालें पयलीं मागीर, अरे बाबा तूं आतां पंचायत काबार तुजी, आतां फुडें यो, फुडें वच. हांव ताका सांगपी हांवूच. पयलींच्यान जे फाटल्यान लागतालो, अरे कितें तरी कर. तेजें जालें, पुरो केलें तुवें, आतां फुडें येवपाक जाय, पॉलिटिक्सान तूं फुडें येवपाक जाय आमकां. आनी कितलें इजी आसा ताका म्हज्या स्पान ओपोनंटूच ना. आनी ओपोनंट आसा पळय हे बेश्टे वारावयले, जे भंडारी समाजाचे लिडर बी समजता पळय, झिरो, कांयच ना. तूं म्हाका सांग आतां भंडारी म्हणून तुमी वयर काडटा समाजाच्या मनशांक, जाल्यार तो भंडारी म्हणजे ताका सपोर्ट केला, तो आपल्या क्लोज रिलेटिवाक कित्याक धरता, म्हणजे मेवण्याक कित्याक धरता तूं काँग्रेसचे तिकेटीचेर. आनी कोण तुमकां भंडारी समाज मेळना. आतां भंडार बसला मरे भंडारी समाज, ताका इलॅक्ट करा. आनी बाकीचे कांय ना, कोण एक तर भाड्याक रावता खंय बेतीन म्हणून एकलाय, आनी कोण आसा तो RGB ते सच्चे, ते कांय ना. आमकां म्हणजे कॉम्पिटिशनूच ना. आमी डिक्लेअर फक्त आमकां मेजॉरिटी, जास्तीत जास्त मेजॉरिटी आमकां जाय. आज आमी साल्वादोर दमन पंचायतीचो वॉर्ड नंबर 1 आसा, जो डिफेन्स कॉलनी आणि अन्नपूर्णा हे भाग भितर येता. आज आमी अन्नपूर्णा नगर जे आसा ते डोर टू डोर कॅम्पेनिंग आयज कवर केल्ली आसा. आता फुडें डिफेन्स आसा, त्या मदीं हो एक स्ट्रेच आसा. ह्या स्ट्रेचाचो आमी आतां स्ट्रेट ते कॅम्पेनिंग करपाचें आसा. लोकांचो रिस्पॉन्स एक्चुअली कशें आसा न्ही, हांव बरीच वर्सां पंचायतीन आसा. 4 टर्म हांव पंचायतीन पंच म्हणून निवडून येयला, 2 टर्म हांव सरपंच म्हणून निवडून येयला. आनी इतलो टर्म आसल्या कारणान लोकां कडेन म्हजो एक पर्सनल संपर्क आसा. लोक म्हाका डायरेक्ट वळखता, म्हाजी वळख करून दिवपाची कोणाक गरज ना. आनी हांवें जी कामां केल्या ती लोकांक सगळ्यांक खबर आहा. जेन्ना भोंवता आसतना लोक म्हाका जायत्या घरांनी सांगता तूं येवपाची सुद्दां गरज ना म्हणून, आमचे वोट तुकाच, अशें म्हाका अशा तरेचो रिस्पॉन्स म्हाका आयज भोंवता आसतना दिसता. म्हणजे सगळे कडेन भोंवता आसतना हांव मेळटा. कामां म्हटल्यार आमचो ऑनरेबल MLA श्री रोहन अशोक खंवटे यांच्या माध्यमांतसून बरीचशी पर्वरीण डेव्हलपमेंट जाल्ली आहा. कामां खुबशीं जाल्लेली आसा. तशेंच आमी पंचायतीन आसतनाय बरीच कामां केल्लेली आसा. आनी आतां पंच म्हणून आमी आसा. आमी लोकां कडेन डायरेक्ट कनेक्ट असल्या कारणान आमी कितें जे लोकांचे बारीक जावं व्हडले जावं इशू आहा ते आमी पर्सनली अटेंड करून आमी ते सॉर्ट आउट करता. पळय आज जे काम गोंयान दिसता हे सेंट्रलाक माननीय मोदीजींच्या जे सरकार आसा, आणि गोंयान आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंतजीचे सरकार आसा. आणि तशेंच आमचो हांगासरलो पर्वरीचो स्थानीक आमदार आमचो माननीय श्री रोहन अशोक खंवटे, जो एक्टिवली काम करता. आणि हे काम करता आसतना सबंद तुम्ही जर पर्वरीन जर पळयले जाल्यार फाटली जर तुम्ही एक 15 वर्सां पळयशात आणि आजची जी 15 वर्सां जर फुडें पळयशात जाल्यार कितलेशेच डेव्हलपमेंट जाल्ले आसा. आणि ते डेव्हलप म्हणटा पळय ते लोकांच्या बऱ्या खातीर जाल्ले आसा, तेचे लोकांक बेनिफीट मेळटा अशें डेव्हलपमेंट आमच्या आमदारान केल्लें आसा. तांकां कितें सांगतू, तांकां शुभेच्छा दिवपाचे, तेंचें काम तांकां करुनी. आमी व्हडलोसो तेंचेर व्हडलोसो फोकस आमचो कांयच ना. आमी आमच्या वाटेन चलता, आमी आमचें काम करीत आसा. आणि आमी इतलीं वर्सां काम करता. हे कोण तरी आयज येयले, आमी तांकां थोड्यांक वळखाय ना. आणि लोकां कडल्यानूय प्रतिसाद मेळटा की हे कोण तरी आयज येयल्या, पूण ते आमी तुमच्या बरोबर आसा हे ठामपणे तेंचे कडल्यान आमकां एक बरें उतार मेळटा. ना कांय प्रॉब्लेम जावचो ना तेंचे कडल्यान, कसलोच ना. ते 5 वर्सांनी येताच न्ही, इलेक्शन येयले कितें येताच ते. पूण आमी इतलीं वर्सां निवडून येयजा न्ही, लोकांचो आमचेर विश्वास आसा म्हणून आयज 4 फावटी निवडून येयला न्ही. तेतून 2 फावटी हांव अनअपोज म्हणून निवडून येयलो. तेन्ना लोक आमच्या बरोबर आसा, लोकांनी आमचें काम पळयल्लें आसा, लोकांक विश्वास आसा. आणि लोकांक होय विश्वास आसा की हो फुडें येयल्यारूय काम करतलो म्हणून. वोटरांनीच म्हाका मेसेज दिल्ली आहा तूं फुडें सर, आमी तुज्या फाटल्यान आहा म्हणून, तुज्या बरोबर सदीच आसले आनी आतांय आहा म्हणून. ही वोटरांनीच म्हाका मेसेज दिल्ली. आणि आयज जो म्हाका जिल्हा पंचायतीक कॅन्डिडेट म्हणून फुडें धाडलेलो आसा पळय तो सगळ्या म्हाज्या लोकांनीच धाडलेलो आसा. आणि लिडर म्हणटा तो लोकांनी करप, स्वता लिडर म्हणटा तो जायना, लोकांनी फुडें काडूंक जाय. आणि तुमकां खबर आहा तेंच्या बद्दल चड उलयना, ते स्वता आपले खोशयेन बसलेले आहा. लोकांचो कितलो सपोर्ट आहा तो येणाऱ्या 22 तारीख जे कावंटींग आहा तेन्ना कळटलो न्ही.